हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. तर कशी आहात तुम्ही सगळी? आम्ही सगळी बरी आसा. आयज हांव फुडें एक रेसिपी शेअर करपाक आयला, ती म्हणल्यार आलू के पराठे. खूप दीस जाली चिंत्ताले करतले म्हणून, आनी हांचो आनी अशी बी बरें सांगताली म्हाका आलू के पराठे करून दी म्हणून आमकां एक टिफिनाक बी तें घालच म्हणून. सो आतां आयज करया म्हणून चिंतलेलें, पूण राती टिचरीन मेसेज धाडली कितें आयज सुटी म्हणून, कित्याक रेड अलर्ट आनी पावस सामको भरपूर धाडटा रातीच्यान सामको. आणि आज सकाळी सुद्धा भरपूर चालू आसा पावस. मग आता करया म्हणून चिंतलें आलू के पराठे. आनी कशें करपाचें तें प्रिपरेशन दाखयता तुमकां. आनी हांवें हांगा आलू के पराठे करपाक 4 बटाट धुवन घेतल्या पयलीं. आतां तांकां हांव आतां कुकरार लावन घेता, एक 4 शिटी काडून घेता कुकराची. आलू के पराठे करपा लागून हांवें हांगा एक मोठोसो कांदो कट करून घेतला, बारीक करून घेतला कांदो. आनी 2 मिरसांग घेतल्या, ती बी बारीक करून घेतल्या कट करून. आनी मसाले म्हणल्यार गरम मसालो एक 1/2 टेबल स्पून, हळदी पिठो एक 7-8 लसण पाकळ्यो घेतल्या, चाट मसालो 1/2 टीस्पून आनी मीठ कशें तुमकां टेस्टा प्रमाणे मीठ घालपाक तें मीठ घेतलें. ते कांदो मिरसांग आनी लसूण बारीक करून घेतलेली पळय ती मातशी गरम करून घेता तेलां. डायरेक्ट जर घालून लाटली न्हू जाल्यार पाती फुट्टली आनी सारकी जावपाना. मातशी गरम करून घेता पयलीं. गरम करपाक दवरला लोखणे हांगा. सगळ्या पयलीं लसूण घालता. चड गरम करप ना, मातशें स्लायटशी मातशें मोव कांदो मातसो मोव जायसर मातशें करपाचें. आतां मिरसांग घालता. मिरसांगा फाटल्यान हांवें कांदो घालून घेतलो. मातशें मोवसो करपाचो आनी रोखडें गॅस बंद करपाचो. कांदो हांगा मोव जाला आनी हांवें गॅस बंद केला. आतां बटाट जे हांवें कुकरार लावन घेतलेले पळय ते आतां उकडून जाले, 4 शिटी लावन घेतलेले. आनी सद्याक मातशें गरम आसा, मातशें थंड जातरी सोलून घेता सगळे बटाट आतां मातशें थंड जाले. आतां एक सोलून घेता, एक सोलून घेतला, बाकीचे आसा सोलून घेता. हांगा हांवें बटाट सोलून घेतल्या 4. मातशी गरम आसतना सोलून घेतल्या, मागीर सोलना ते सारके अशें गरम आसतना सोलून घेतले. आतां ते स्मॅश करून घेवया. हांवें जे बटाट उकडून घेतलेले ते अशें आतां स्मॅश करून घेता हेजेर घालून. बटाट सगळे आतां स्मॅश करून घेतल्या. सगळ्या पयलीं आतां गरम मसालो घातला हांवें, मागीर हळदी पिठो, चाट मसाला पावडर आनी मीठ. आतां हें सगळें बरें मिक्स करून घेता हांव आनी कोथमीर घालता. आतां हें सगळें बरें मिक्स करून घेता. स्पेशल लास्ट आतां स्पेशल म्हणल्यार चीज. एक चीज घेतला, क्यूब चीज स्मॅश करून घेता. आलू पराठे करपाक हांवें पीठ मळून घेतलेलें, एक 20 मिनटां जालीं मळून दवरलें आनी बरें अशें मोव जालें जाता. आतां तें आतां पराठे करून घेता. तेजे आतां बारीक चपाती लाटून घेता हांव पयलीं, मागीर तेजेर थोडें तूप घालता आनी भाजी घालपाची आनी हें सगळें आतां पॅक करून घेवपाचें. सगळें आतां पॅक करून घेतला आनी आतां पिठां बुडून घेता आनी लाटून घेता. सोका लाटून घेवपाची, नाजाल्यार भाजी सगळी भायर येतली. तवो गरम जाला आनी आतां एक फर्स्ट पराठा घालता हेचेर. एक सायडी भाजून घेतला. आतां तूप घालता मातशी. टर्न करता. हांगा एक पयलीं भाजून घेतला, एक रेडी करून घेतला. आतां बाकी सगळे करून घेता. सो आलू के पराठे रेडी जाले आनी हांव बसलें च्या पिवपाक बसला.
आणि अंशू आणि यश दोगांय च्या पिवन जाले. आज तांकां हॉलिडे, तांकां राती टिचरी मेसेज धाडलेली आयज सुटी म्हणून, रेड अलर्ट म्हणून. तांकां आयज सुटी दिल्या आनी सुटी म्हळ्यार सुद्दां आज बेगीन उठल्या ते आपल्या टायमाचेर उठल्या आनी आलू के पराठे बी खावन सामकी रेडी जाले. आतां हांव बसला. हांवें घेतले आलू के पराठे, तेंच्यांनी सॉस घेतलेले अंशून पळय. हांवें कांय घेवना सॉस बीन, हांव बेश्टी प्लेनू खातलें. च्या पिता आनी मागीर घरांतले म्हागे कामाचे स्टार्ट जातले, कामां लागतात आनी मागीर मेळटा तुमकां. आलू के पराठे म्हणल्यार तितून बेश्टी फक्त बटाट उकडून तशी घालूना आनी तितून भितर हांवें स्पेशल एड केलें म्हणल्यार चीज घालून आलू के पराठे केले. जे अशें सायकल धुयता सगळी रेबे लोळोन हाडल्या सायकल, भोंवपाक गेल्लो सायकल घेवन आनी आतां ती सायकल सगळी निवळ करता. तू सायकल कितें भोंवपाक सुटी कित्याक दिली रे तुका? हा, भोंवपा लागून सुटी दिल्ली? हा, खेळपाक? सो रांदून जालें म्हागेलें आतां आनी हेंका वाडून दिला. जेवपा बसलो पळय. शीत, मेथये भाजी, पापड आनी आमे. यशा आमे दिले जाल्यार यशा जेवण बरें वयता न्हू रे? सो काय जेवण बी जालां आनी आयज सोमार म्हूण हांवें शिवराक केल्लें टमाटा सार आनी मेथये भाजी, पापड बी तशें केले. आनी हांकां एक दीस सोमार म्हळ्यार सुद्दां बेजार येता जेवपाक, शिवराक जेवचें पडटा म्हणून. सदां नुस्त्याचें म्हणून बरें न्हू अशें म्हणून हांव एक दीस सोमारचें हांव चडशें नुस्तें घेवपाक पळयना, हांव शिवराकूच करता घरान. मागीर जेयता ती केलें म्हणटकीर मागीर जेयतात. तर जेवण बी जालां आनी घरांतलें चडशें काम जालां आनी आतां हो टायम आमगेलो स्टडी करपाचो टायम. म्हणजे अशें मराठी सब्जेक्ट घेवन बसला. मराठी सब्जेक्ट मातसो टफ वयता ताका. तर एक्चुली 1st to 5th म्हणल्यार कोंकणी आशिल्ली तेगेली आनी आतां 5thच्यान मागीर मराठी घेतलेली म्हणून आतां मातशी ताका मराठी मातशी टफ वयता. ते कालच्यान आमी मराठीच घेवन बसले ताका स्टडी तेगे करपाक. तर सकाळची आलू के पराठे केले ते तुमकां तुमी करून पळया घरा कडेन आनी बरें लागता, एकदम सामकें बरें जाल्लें, खावपाक सुद्दां बरें लागतालें आनी चीज बी घातलेलें न्हू म्हणून ताका मातशें दुसरें टेस्ट येयल्लो वेगळो असो. तर तुमी बी करून पळया आनी व्हिडिओ एंड करता. व्हिडिओ आवडला जाल्यार प्लीज लायक, शेअर एंड सबस्क्राईब करा. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.